या फावटीची जिल्हा पंचायत वेंचणूक विधानसभेच्या लेवलाची झाली। वट्ट 70.81% मतदान झाले। आमदारांनी आपलो गड राखपाक, राजकीय पक्षांनी आपले वर्चस्व दाखोवपाक विरोधकांनी एक संधी म्हणून वेंचणुकेक बरो नेट लायलो। बंड केले वा हेर कारणांक लागून अपक्ष राविल्ले बरेचशे उमेदवारांक या फावट संधी मेळपाक शकता। मतदारांच्या उपाट प्रतिसादा फाटलें गणित कितें तें पळोवया। वाढीव मतदान फायदो कोणाक? जिल्हो पंचायत वेंचणुकेत पयलेच फावट 70.81% मतदान। 2010 56%, 2015 66%, 2020 56.8% मतदान। जिल्हा पंचायत वेंचणुकेक विधानसभेच्या वेंचणुकेचो रंग आयिल्लो। लाटंबारसे, पाळये, होंडा, केरी, नगरगांव 85% मायज मतदान। बारशे, उजगांव, बेतकी, हरमला 80% मायज मतदान। धारगळ, तोरशे, कोलवाळे, हणजुणे, मये, कारापूर, सावड्डे, धारबांदोडा, दिवणा आणि पैंगीण 75% मायज मतदान। दिवचल आणि सत्तरी तालुक्यात मतदानाचेर मुख्यमंत्री आणि राणेचो प्रभाव। प्रतिष्ठेची लढत जावपी सगळ्या मतदारसंघांनी मतदान वाढला। आमदार आपले अस्तित्व दाखोवपाक नेटान फिल्डार देविल्ले। भाजपाचे उमेदवार नाशिल्ल्या साश्टीतल्या 6 मतदारसंघांनी उणे मतदान। विरोधी पक्ष वेगवेगळे वेंचणुकेत देविल्ल्यान सरकार पक्षाक फायदो। मोजक्या कांय सुवातींचेर विरोधी पक्षांमदीं फायट, कांय सुवातींचेर भाजपा विरुद्ध अपक्ष फायट। वेंचून येवपाक शकता ते चडशे अपक्ष सरकार पक्षाक लागींचे आशिल्ल्यान भाजपाकूच तेंको मेळपाची चिन्हां। कांय उमेदवारांनी आमदाराच्या तिकेटीचेर टार्गेट दवरून वेंचणूक लढयल्या। कांय आजीमेजींनी आपले अस्तित्व दाखोवपाक सपोर्टांत आणि विरोधातय काम केलां। ह्या सगळ्या कारणांक लागून मतदानाची टक्केवारी वाडली। दरोडे, जॉब स्कॅम, बर्ज, गँग वॉर सारखे सरकारा विरोधात वेगवेगळे विषय असताना भाजपा म्हजे घर सारख्यो योजना घेवन लोकां मुखार गेले। ह्या विशयाचो प्रभाव वेंचणुकेर कितलो जातलो? डिवायडेड ऑपोजिशनाचो फायदो भाजपाक कितलो जाता? प्रॉब्लेम ऑफ प्लेंटीचो भाजपाक कितलो फटको बसता? काय सगळे वेगवेगळे वेंचणुकेत देवन सुद्धा विरोधी पक्षाक संद मेळटली हे सोमारा स्पश्ट जावपाचे। मात उत्तरेक भाजपाचें वजन चड आणि दक्षिणेत मेजॉरिटी मॅनेज करपाची संद भाजपाक जाय तशी मेळपाची चिन्हां। स्टुडंटा खातीर लौकीक शिलकार।